The much-awaited Saligaon Festival 2026 commenced with great enthusiasm, celebrating Goa's rich cultural and spiritual heritage. The inaugural day witnessed a large turnout with highlights including a traditional Hindi procession, energetic Dhol Tasha performances, Ganesh Vandana, and captivating Shiva Tandav. TTDCन आयज आयोजीत केल्लो सालिगांव फेस्टिवल 2026 जे आता थोडे उक्तावण जातले 2 दीस पयलीं गुढीपाडवो जालो आनी गुढीपाडवो म्हणजे एक नवें वर्स हिंदू कॅलेंडराच्या हितून सो आमी सदांच नवें वर्स म्हणजे 31st नायट 1 जानेवारी हे सेलिब्रेट करता आनी हे करता आसतनाच म्हाका दिसता हिंदू धर्माचे कॅलेंडराचे नवें वर्स जे आसा हे 1-2 दीस पयलीं म्हणजे गुढीपाडव्याच्या निमतान सुरवात जाली तोच एक विकेंड घेवन आयज आनी फाल्यां असो प्रोग्राम आमी आमच्या सालिगांव मतदारसंघात गिरी ह्या गांवांत घडोवन हाडला. आमचो उद्देश असोच आसा की सगळें जे वातावरण आसा हे भक्तिमय वातावरण जावचें म्हणजे एक अमरेलीच्या सकयल म्हाका दिसता आमी कितलेशेच प्रोग्राम थारायला. तुम्ही फाटल्यान जर पळयता जाल्यार ढोल ताशेचे पथक आसा, बायला ते ढोल ताशे ते वाजयता. अभंग रिपोस्ट आमी प्रोग्राम हाडला. जसराज जोशी म्हणून आमी सारे गमाचो विनर कोण आसा तेका परफॉर्म करपाक हाडल्या. कितलेशेच आनीक म्हणजे नामनेचे कलाकार आमच्या गोंयचे भायले अशे कलाकार आमी हाडला. आमचो उद्देश सांगला तसो की आमचे नवें वर्स जे आसा हे बऱ्या भशेन सुरवात जावचें आनी सुरवात जाता आसतना एक भक्तिमय वातावरण सुरवात जावचें जे करून आमच्या सगळ्या गोंयकारांक बरें देवान आयुश्य आरोग्य यश लावूं आनी सुरवात आमच्या नव्या वर्साची बरी जावं ह्या उद्देशान आयज आमी हे सुरवात केलेली आसा. सुरवात करता आसतना आमच्या सगळ्या सालिगांव कल्चरल युनिवर्सिटीची दादले बायलां येवन दिंडी तुमी पयली आसतली म्हणजे आमी देवळा कडल्यान ती दिंडी सुरवात केली. हांगा ती दिंडी आयली आनी हांगच्यान ते आतां प्रोग्राम सुरवात केलेले आसा. अशे विविधशे प्रोग्राम आयज ह्या म्हणजे एक अमृतच्या सकयल तुमकां पळोवपाक मेळटले आयच्या दिसा आनी फाल्यांच्या दिसा. आनी आनीक एका एड करता आसतना हांव सांगीत की आमी जेन्ना गोंयचे भायचे ट्युरिस्ट आसूं फॉरेन ट्युरिस्ट आसूं गोंया जेन्ना म्हणटा तेन्ना तांकां फक्त सन सी एंड सँड दिसता पूण आमचे गोंयचे एक रीच कल्चर रीच हेरिटेज आमी तुमी जर फाटल्यान पळयत जाल्यार तुमकां सगळें पळोवपाक मेळटलें. म्हणजे दिंडी कश्यो जाता म्हणजे ढोल ताशेचे पथक कशें आसता मागीर अभंग रिपोस्ट हो सगळो युथाक आमच्या म्हणजे धर्मा कडेन कनेक्ट करता आमच्या संस्कृताये कडेन कनेक्ट करता. सो होय आमी म्हणजे विथ डिमांड कंटिन्युअसली आमकां रिक्वेस्ट करताले सो होय आमी गिरी गांवांत हो प्रोग्राम हाडलेलो आसा. आनी तशेंच अनेक ताका एड करून गिरी गांवांत अशे व्हडले प्रोग्राम केन्ना जावंक नाशिल्ले. आमच्या हायवेक तेकून आसा म्हणजे एंट्रन्स टू ऑल दी कोस्टल एरियाज म्हणजे जर तूं महाराष्ट्रांच्यान आयलो जाल्यार हांगच्यान तुमकां सगळे म्हणजे कलांगूट बागा वचपाक लागून हो वाट. सो आमचे उद्देश असो आसा की हांगच्यान या म्हणजे एंट्रन्स जो आसा हांगा आमच्या लोकांकूय हितून खुशी मेळूं तेंचे नवें वर्स बरें सुरवात जावं आनी त्या हितून आमी कितलेशेच ट्युरिस्ट आमी हांगा इन्वायट केलेले आसा तांकांय आमचे सगळे म्हणजे संस्कृती कितें आसा आमचो रीच कल्चर कसो आसा हो दिसूं. मातशें उपरांत ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टर हांगा येवन ह्या कार्यक्रमाची सुरवात जातली. आशा दवरता की आयचो आनी फाल्यांचो हो प्रोग्राम आसा हो बरो जावचो. तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक लोकांकूय म्हणजे फाल्यांच्या दिसाकूय हांव इन्वायट करता. देव बरें कर. ना तशें म्हणजे कितले वर्सां जावंक ना म्हणून केन्ना तरी सुरवात जावपाची आसता. सो ताका लागून म्हाका दिसता दीस इज अ गूड हे बिगिनींग. गुढीपाडवो आमचो जाला सांगला तशें नव्या वर्साच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी ह्या प्रोग्रामाक सुरवात करुया. म्हणजे फाटल्या जावंक नाशिल्लो पण एक खंयच्यान तरी स्टार्ट जावपाची आसता ही आमी सुरवात केल्या. फुडले अजून असे प्रोग्राम जावपाची गरज आहे की अनेक आवडले जाल्यार तशे प्रोग्राम तुमच्या तकलेन अजून प्लॅनिंग ना डेफिनेटली म्हणजे हो प्रोग्रामाक कसो कितें आसा लोक कशे आता कशे व्हरता तो प्रोग्राम पळोवया आनी मागीर वी वील डिसायड ऑन आनी फुडें कितें हें करपाचें. पूण म्हाका दिसता गरज आसा की आमी
आमच्या संस्कृती कडेन कनेक्ट जावपाक लागून स्पेशली आमचे यूथ जे आसा आनी आमचे नवे जनरेशन जेन झी आमी म्हणटात ते आमच्या संस्कृती कडेन कनेक्ट जावपाक लागून आमची परंपरा तांकां खबर आसपाक जाय सो ह्या माध्यमांतल्यान तांकांय कळटलें तांकांय एक तेंच्या भितर उत्साही वाडटलो सो हो हेतू आसा आमचो सो ऑल टुगेदर प्रोग्राम सक्सेसफूल जावचो असो देवाय कडेन मागता आतांच सुरवात जाल्या लोक येत आसा सो इवनिंग पर्यंत म्हणजे लेट 10 पयलीं आमकां कळटलें की कशें कितें वातावरण जाता प्रोग्राम स्टार्ट जाला लोकय खूब येयला तेंचो कितें रिस्पॉन्स तुमकां कितें ना सगळें बरें वातावरण बरें आसा सगळे लोकूय बरे खुशयेन आशिल्ले येवन सगळ्यांना हात दितात एक बरो प्रोग्राम घडोवन हाडला म्हणून तांकांय तेंच्या भितर जो उत्साह आसा ते येवन ते हात दिवन प्रकट करता म्हाका सांगता की अशें प्रोग्रामांनी घडोवपाची गरज आसा थँक्यू